आमच्या रक्षणारा आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समोवलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पंच पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तो इंतां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताणेत पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुर्पेन बोल्लोले सुरवेस पौर तुझ्या तायसा स्त्रेमध्ये तू सदोव आनी सदोव तुझो पूज जेजू पायगंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्पेन बोल्लोले सुरवेस पौर तुझ्या तायसा स्त्रेमध्ये तू सदोव आनी सदोव तुझो पूज जेजू पायगंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुर्पेन बोल्लोले सुरवेस पौर तुझ्या तायसा स्त्रेमध्ये तू सदोव आनी सदोव तुझो पूज जेजू पायगंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काळ आमेन. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराचे समोरपणाचे मिस्तेर आमी भोक्तीपणय आनी भावार्थाचे खोलायेन नियाळुया. पयलो मिस्तेर तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ह्या खोल उतरांचेर नियाळ करून भाग्यवान फ्रांसीस शावेरान संवसारी बुलोवण्याक पाट केली. इंतेसांव सगल्या आमच्या ताळण्यांचेर जोयत व्हरूंक ह्या कोणांत आमचें समर्पण करुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताणेन पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझें काली जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतलें. आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां आनी सदा सदा काळ आमेन. हे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें कालीस आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच हांव दिता कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे खुशी प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. दुसरो मिस्तेर आजून सायबिणीचे परबे दिसा आपल्या सांगात्या बरोबर जेजूच्या वावरा पासत आपले जिवीत समर्पून भाग्यवान फ्रांसीस शावेर जेजूचो व्हड शीस जावंक पावलो.
इंतेसांव दिसान दीस आमी जेजूचे नीज चीज जावंक ह्या कोणांत आमचेंच समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवून फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. गे दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी कुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें कालीस आनी सोगलें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सोगलें तुजेंच. तुजे कशे परमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. तिसरो मिस्तेर मिशनरी जिविताक वेंग मारून आनी सोगल्या आव्हानाक भावार्थान फुडो करून बागिवून फ्रांसीस शावेर जेजूची बरी खबर परगटूंक इंडियेक आयलो. इंतेसांव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूचें मिसाव जियोंक ह्या कोणांत आमचें समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. बागिवान फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सोगलेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन.
हे दोनिया म्हजी सत्यां, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें कालीस आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे खुशी प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. चवथो मिस्तेर. गांवांनी भोंवून आनी आजयेच्या देसांनी वचून जेजूच्या मोगा पासत आपलो जीव जोरून पागिवोन फ्रांसीस शावेरान चिनाच्या सांजच्या जुंवार आपलो आत्मो बापाचे आदीन केलो. इंतेसांव. जेजू खातीर जेवंक आनी जेजूच खातीर मरूंक आमकांय कृपा दी म्हूण ह्या कोणांत आमचें समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सुटकिंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. पागिवोन फ्रांसीस शावेरा तुजें कालीस जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचे काळी जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. हे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजेंच. तुजे खुशी प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. पांचवो मिस्तेर. जेजूच्या मोगान आनी अंकवार मारयेच्या देवस्थानान चिकतोल्या भक्ताची पागिवोन फ्रांसीस शावेराची कूड कुसूंक दिनासतना देवान ती ओजापांनी सांबाळ्ळी. इंतेसांव. जेजूच्या आनी अंकवार मारयेच्या एकठारान आमच्याय मरणा उपरांत आमची कूड मोहिमेवंत जावंक ह्या कोणांत आमचें समर्पण करुया. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुजें काळी जेजूच्या मोगान सगळेंच लासतालें. आमचें कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा.
भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझे काळीज जेजूच्या मोगान सगळ्यांच लासतले आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझे काळीज जेजूच्या मोगान सगळ्यांच लासतले आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझे काळीज जेजूच्या मोगान सगळ्यांच लासतले आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा तुझे काळीज जेजूच्या मोगान सगळ्यांच लासतले आमचे कालीस जेजूच्या मोगान लासून दी सायबा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन घे दोन्या म्हजी सोत्या म्हजी कोशी म्हजें गिन्यान म्हजें कालीस आनी सगलें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजेंच तुजे कशे पोरमोणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा आमचे पासत माग जे जेजू क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो जावं देवा भाग्यवान फ्रांसीस शावेरान आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी मिलाग्री उद्देशीन आजेच्या देसांतले इग्रोज मातयेक दादूसकायेन एकठांयली आमी ताका मान दिता तांणी तांच्यो शिकवण्यो आनी तांचे शेगूण आपणावंक तुजी कृपा आमकां मागता हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं जो तुज्या सांगाता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन पवित्र सभे खातीर मागुया बाप साहेबाच्या इंतेसां पासत आमचे बापा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो केराज आयज आमकां दी आनी आमच्यो चुकलेल्यांक क्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरले सुमेळ देव तुजता ऐसा अस्त्र्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो फूट जेजू मागिंती मरे देवाचे माय आमा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन सगळीं बरोबर म्हणया भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतां जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें आमचे अत्रेक बापाक म्हणटात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागतां आनी सोगटा पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटां आमेन आमचे मोदे देवून तुये सासना सांगाय घेवून तुये सगले जाग्यार घालूंक तुये सासना सांगाय घेवून तुये सगले जाग्यार घालूंक तुये इमान्युएल इमान्युएल आमचे मोदे देवून तुये इमान्युएल इमान्युएल आमचे मोदे देवून तुये सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं गुड मॉर्निंग एवरीवन माय मोगाचो युकाराच्या मिसाच्या बलिदानान आज किरीत भाशेन आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान नाकिली सॅक्टर आमची सेवा धर्मीक सगळी मांडाबोड आज करतली मिसान किरीत भाशेन थंयसर रावतल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणां खातीर आमी मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालून बरी भलायकीन तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया आज जल्माचो दीस एलिफर लुकस आनी मिलेना मेंडीस ही आमच्या बाबा भयणां खातीर आमी मागतना किरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडूं म्हूण मागुया तशेंच मागुया आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांक देवान तांकां राखूं सांबाळूं
बरे भलायकीन तांकां दवरतना आपलें शिक्षण बरे तरेन तांणी करूं म्हूण मागुया. आनी आमी सगळीं हांगासर आज ह्या मिसाच्या बलिदान वांटो घेतात तेन्ना उदीक आनी उदीक आमचे खातीर मागुया बागून फ्रांसीस सावेराचे मजतीन आमी उदीक फळादीक आनी उर्बी वोंत क्रिस्तांवां कशीं बाबार्थी ह्या संवसारांत वावरूंक आमकांय कृपा आनी बोड मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावांनो, आयज क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरता. हें खुणावूंक आमचो यादनीक आदवेंताची पयली वाट बोरवंशाची वाट पेटयतलो. आमच्या माधोर्म प्रांतांत सेवा धर्माच्या वावराक भेटयलोलो आयतार आमी समोरमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याचे जागृत संदेशकार आमी. जेजू मनशां सैम घेवन आमचे मोदें आयलो. ते पयले येणे संतोसान समोरंबूंक आमी तयार जातना आयचो सेवा धर्म ताचे मोहिमे बरीत दुसऱ्या येण्याक आमी जागृत संदेशकारां कशीं ताका मेळोवंक आमकां जागयता. तशेंच आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस पुनर्जीवनपणाच्या बोरवंशान येवन जेवया हाचेरूय आमी नियाळ करतल्या. तर फावो त्या जागृत सभावान सोम्याक मेळोवंक आमी तयार जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभांत बोरवंशान देवा लागीं मागुया. भाव भयणीनो, आमकां सुरवातेच्या उतरांनी उगडास केला ते भाशेन आयज क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार आमी समोरमता. आनी पयलो आयतार बोरवाशाचो आयतार. बोरवासो आमचो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू स्वर्गांत चडून गेलो आनी तो परतून येतलो म्हूण आमी रावता. हो आमचो बोरवासो आनी आमी रावता जेजूक मेळूंक. हे बोरवाशान आमी दिसान दीस जियोंक हो आयतार आमकां आपयता. ही वात आमी हेंच कोणावंक पेटयतले आनी वात पेटोवन आमचे पातकांचेय बोगसणें आमी देवा लागीं मागतले. Emmanuel, Emmanuel, amche modet devuntuye. Emmanuel, Emmanuel, amche modet devuntuye. सोर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. Amen. प्रार्थनुया. सोर पदवीदारा देवा, तुवें बासायलोल्या सोरवंडाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सद्दां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सोर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरोदेव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता
सासनाच्या ससनंक आमेन. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, इस्रायलाच्या गोराण्यांक आनी जुदाच्या गोराण्यांक हांवें भास दिलोली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते समोयन दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो हांव करतलों. तो आपल्या देशांत प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी जेरुजालेम बिरांतीन विणें जियेतलें आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान त्या शाराक ओळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा. देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचूया. भाग्यवन पावलून तेसलोनिकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जसो आमी तुमचो मोग करता तसो तुमचो मोग एकामेका थंय आनी सगळ्या मनशां थंय सोम्यान सुबापणान वाडूंचो. सगळ्या आपल्या भक्तां बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रतायेन थीर करूं. शेकी बाबा भयणीनो, सोम्या जेजू कडेन आमकां आसा त्या एकताराची नांवी आमी तुमकां विनंती करता आनी परातून मागता तें हें, देवाक मानूंक कशें जियोंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात. तशी तुमी जेतात खरीं, पूण अदीक आनी अदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोम्या जेजूचे सोडटेन आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी थोर जाणत. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय. तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोरवण कर. सर्वेस्पराक सोय,
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लोका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हळें, सुर्याचेर, सोंद्रिमांचेर, नोखेत्रांचेर कुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताची लारां गरोसतात तें पळोवन संवसाराची कुळां गाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. पृथ्वीचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून. कित्याक अंतरोळ्याच्यो शक्ती कळकळटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दबाज्यान कोपा वेल्यान आयिल्लो दिश्टी पडटलो. हें घडोवप सुरू जाता तेन्ना घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय दवरात, ना तर जेवणा खाणाक लोबदून बेबदीकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारांत वचत तुवें आसलोल्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगळ्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावंक येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगत मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मागतलो असलो माटिना लागीं मातशे लोकांक मुखार घालूंक. लोकां लागीं मागता मातशे बांकाचेर बसात. उबी आसात तितली बसात, एकामेकाक सुवात घेयात आनी बसात मातशे. भाव भयणीनो, गेल्ले 7 दीस आनी आयज 8वो दीस आमच्या नोवेनाचो आनी आमी सोडवणेच्या इतिहासाचेर नियाळ करीत आयल्यो. आनी आयज आमी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचेर नियाळ करतल्यो. आयज आदवेंताचो पयलो आयतार आनी हांव सुरवातीक सांगतालो ते भाशेन आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक रावता. हो बरवासो आयचो आयतार आमकां दिता. We are waiting for the second coming of Jesus, and today we celebrate that hope. म्हळ्यार जेजू परतून येतलो. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू स्वर्गाक सोडून गेला, ताची आमी वाट पळोवन रावता. आनी आयची तिनूय वाचपां कोण परी आमी जेजूक रावचें, जागृत रावन मागणें करून बऱ्यो करण्यो आदारून आमी जेजूक रावंक. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी एक दीस भेटूंक हो आमचो आवडो. भाव भयणीनो, 4 भाशेची जेजूची येणी आसात. 4 कमिंग्स ऑफ जीजस. पयले येणे जेन्ना जेजू जल्मलो आमचे सोडवणे पासून, आमी ते येणे नातालांक समोरमता. फर्स्ट कमिंग ऑफ जीजस जें आमी नातालान क्रिसमसान समोरमता. फर्स्ट कमिंग आनी सेकंड कमिंग दुसरे येणे आहा ताका आमी रावता. फर्स्ट एंड सेकंड कमिंगा मदें आनीक 2 कमिंग्स, 2 येणी आहात. एक येणे आहा जेजू सद्दां मिसाचे भेटेन येता. एवरी डे जीजस कम्स इन द युकरिस्टीक सेलेब्रेशन.
संस्कार सॅक्रेमेंट जेन्ना आमी समोर उमता जेजू आमकां मेळूंक येता आनी तातूंत मदें आनीक एक येणे आहा जेन्ना आमी मरता एट द पॉयंट ऑफ आवर डेथ द मोमेंट ऑफ आवर डेथ जीजस कम्स टू मीट अस आमच्या मरणाच्या वेळार जेजू आमकां मेळूंक येता सो 4 कमिंग्स आहात फर्स्ट क्रिसमसाक आमी समोर उमता सेकेंड कमिंग आमी रावता तातूंत मदें 2 आनीक येणी आहात मिसाचे बेटेन आनी संस्कारांनी जेजू आमकां मेळटा आनी तो आमकां मेळूंक येता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार एट द पॉयंट ऑफ आवर डेथ जीजस कम्स टू मीट अस आनी देखून आयचो भाग सोडवणेचो हो सोडवणेच्या इतिहासाचो भोव म्हत्वाचो आमकां आसा आयचो भाग आमच्या सोडवणेच्या इतिहासाची तेंगशी क्लायमॅक्स ऑफ आवर साल्वेशन हिस्ट्री अँड ऑल दॅट गॉड हॅज डन फॉर अस ताचेर आमी आयज इल्लोसो नियाळ करुया सो 8वो दीस साल्वेशन हिस्ट्री टायमलायन डे 8 रेझुरेक्शन ऑफ जीजस आमकां भाग्योवन पावलो अशें म्हणटा रोमकारांक बरोवन जेजू पुनर्जीवन जावंक नासलो जाल्यार आमचो बाबाट पोलको आमच्या बाबाटाक ओडतूच ना जेजू पुनर्जीवन जालो देखून सगळ्याक ओडत आसा आमच्या जिविताक ओडत आसा आमच्या बाबाटाक ओडत आसा सगळ्याक एवरीथींग फायंड्स मिनींग इन द रेझुरेक्शन ऑफ जीजस ताका लागून जेजूचें पुनर्जीवनपण सगळें आटापता आमचें जिवितूच आटापता ते बसत भाव भयणीनो आयचो नियाळ आमकां सगळ्यांक म्हत्वाचो आनी गरजेचो कालच्या दिसाक आमी पळयलें जेजूचें कश्ट आनी मरण पूण जेजू फोंडाकूच उरूंक ना तो पुनर्जीवन जालो जेजू आप कुशेन कुरीस घेता तें बी आमी कालच्या दिसाक पळयलें हेब्रावाची चिटी वेले हांवें तुमकां काल वाचलेलें जेजू बापाची खुशी करूंक आप कुशेन येता आनी कितें ती बापाची खुशी मनशाची सोडवण आप कुशेन बापाची खुशी करूंक आनी आख्खे जिवितान कुर्सार मरो पर्यंत आमचे सोडवणे खातीर तो बापाची खुशी कोत्ता आतां जनवाराच्या योजनाची आमकां गरज ना कित्याक जेजून आपल्या जिविताचो एकूच योजन कुर्साच्या पलंगार भेटयलो आनी त्या योजनान आमकां सगळ्यांक सोडवण फावो जाली सो ट्रेलर ऑफ रेझुरेक्शन आमकां ताबोर दोंगरार मेळटा आमी मुवी ट्रेलर्स आसतात ट्रेलर्स आमी पळयता आनी ते पळोवन मागीर आमी मुवी बरी वा ना बरी ते पळोवन मागीर मुवीक वेता सो ट्रेलर ऑफ रेझुरेक्शन ऑफ जीजस आदी फुडेंच ट्रान्सफिगरेशन थंय जेजून एक खीण कसो न्हू आपूण मेले उपरांत कितें जातलें कसली महिमा बाप ताका दितलो ते मोहिमे विशीं आदी फुडेंच एक ट्रेलर कसो ताबोर दोंगरार ट्रान्सफिगरेशन ताचें जाता रुपांतर जाता थंय ताणें दाखयलें ते थंय गेल्ले वयर दोंगरार तिगा सिसांक घेवंक जेजू गेल्लो आनी थंय ताचें रूप बदल्लें ताणें आपलें रूप बदल्लें ताची वस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारान मडवळा लागीं धोवी करूंक जायनात तितली धोवी फूल जाली सो ट्रान्सफिगरेशन आमी म्हणटा ट्रान्सफिगरेशन रुपांतर पॉयंटींग टू द रेझुरेक्शन ऑफ जीजस थंय जेजूचें पुनर्जीवनपणाक तें बोट दाखयता आनी हो एक ट्रेलर कसो पयलो जेजू ताबोर दोंगरार दाखयता आपली मोहिमा दाखयता मेले उपरांत जेजू मोहिमेमोन जातलो ताचें भाव भयणीनो पुनर्जीवनपण जातलें हें आदी फुडेंच ताबोर दोंगरार जेजू आपल्या सिसांक दाखयता पुनर्जीवनपणा विशीं जेजूची जायतीं बाकितां परतून जेजू आपल्या सिसांक सांगता आपूण कोश्ट मरण सोंसतलो पूण तिसऱ्या दिसाक आपूण पुनर्जीवन जातलो मरणानूच सगळें सोंपना पूण तिसऱ्या दिसाक आपूण पुनर्जीवन जातलो आनी सगळ्यांक नवें जिवीत दितलो म्हणून परतून
आपल्या भौशीक वावरांत जेजू आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगीत आसता आपूण कुर्सार मरतलो आनी आपूण मागीर पुनर्जिवंत जातलो सो हे दोन मिनींग आमी जाणा जावंक जाय रेसासिटेशन म्हणून आहा आनी रेझुरेक्शन म्हणून रेसासिटेशन म्हणटात तें कितें इज अ मिरेक्युलस हिलिंग इन वीच अ ह्युमन बीइंग is restored to natural life but is still subject to natural death. The restored human body needs to be sustained by food and it is governed by its own selfish human nature. म्हणजे रेसासिटेशन म्हणजे कितें जाणा जायरुसाचे दुवेक जेजू जिवीत दिता लाझारसाक जेजू जिवीत दिता म्हणजे आमी अशें पळयता केन्ना केन्ना कोणाक हार्ट एटॅक येता आनी सारको जीव नासलेल्या भाशेन जातात आनी मागीर ताका रिवायव कोत्तात आनी मागीर ताका जीव आसा म्हूण आमकां गमता तें आमी चडशे रेसासिटेशन म्हणटा ब्रिंगींग समबडी टू लायफ इन द सेम बॉडी ह्युमन नॅचरल बॉडी ताका आमी रेसासिटेशन म्हणटा मागीर लाझारसाची खबर आहा मागीर लाझारस मागीर आमकां जायरूस डॉटर ताचे विशीं आमकां मेळटा जेजू तांकां जिवीत दिता बट तांची कूड ती बदलना तातूंतूच तांकां जिवीत मेळटा ताका आमी रेसासिटेशन म्हणटा म्हणजे ही मनशां एक दीस मरतल्यात तांकां भूक लागतली तांकां कोश्ट त्रास आसतले जिवितान आनी एक दीस ती मागीर मरतल्यात सो ताका म्हणटा आमी रेसासिटेशन रेझुरेक्शन म्हणटात तेन्ना आमी जेजूचें रेझुरेक्शन म्हणटा पुनर्जिवंतपण रेझुरेक्शन ऑफ अ क्रिस्टियन इज वेर अ न्यू कायंड ऑफ लायफ अरायझीस फ्रॉम द डेड इन वीच द बॉडी इज नॉट सब्जेक्ट टू सिकनेस एजिंग डिके और डेथ बट सब्जेक्ट टू द वील एंड गायडन्स ऑफ द होली स्पिरीट म्हणजे पुनर्जिवंतपण आमी म्हणटा तें एक नवें जिवीत ग्लोरिफायड बॉडी मोहिमेंत आमची कूड आनी जिवीत जाता मेले उपरांतूच तें भोगूंक पावतलें पूण जेजू पुनर्जिवंत जालो म्हणटा तें आमी हे भाशेन सजमता तो मनीस आनी परतून मरोना मागीर इज ग्लोरिफायड बॉडी आनी ती पुनर्जिवंत जाल्या उपरांतूच आमकां अणभवूंक मेळटा सो रेसासिटेशन रेझुरेक्शन आमी सोगलीं रावता पुनर्जिवंतपणाक आनी ह्या संवसारांत आमचो हेतू म्हणल्यार पुनर्जिवंतपण थंय आमी पावूंक जाय थंय आमी पावलीं आमकां नवें जिवीत सस्नीक जिवीत फावो जाता आनी ह्या संवसारांत ते जिविता कडेन पावूंक जेजू आमकां आदार बी दिता जेजूचें मरण पूण आनीक एक पावट व्हडल्यान आड्डून जेजून प्राण सोडलो आमी जाणो जेजूक कुर्सार मारले उपरांत ताणें प्राण सोडलो म्हणजे जेजू मेलो हाचे आमकां खात्री मेळटा बापा तुज्या हातान सोडटा म्हजो आत्मो आनी ती उतरां म्हणून मागीर जेजून आपलो प्राण सोडलो ही आमकां मेळटा म्हणजे एक आमकां थावें जाता जेजू मेलो आनी तो मागीर पुनर्जिवंत जातलो आमी तें बी जाणाव ताची कूड मेले उपरांत सोकला देंवयली आंकवार मारेच्या हातान घाली आनी मागीर ताका फोंडांत निकी बी पिलो तें बी आमी जाणाव जेजूचें निकी पिणे म्हणजे ताका फोंडांत घातलो आनी आमकां अशें मेळटा कूड घेवन जुजेन तिका एके नितोळ ओलीन गुटलायली आनी कोडपान कातरून केल्ले आपले नवे समाधीन ती निकी पिली मागीर ताणें एक व्हडली फातोर गुंडावन हाडली आनी समाधीच्या दाराक ती लावून आपूण गेलो म्हणजे आमकां आनीक एक खात्री मेळटा जेजू मेलो जेजू कुर्सा वेलो देंवयलो ताका मागीर ओलीनी गुटलावन
ताका फोंडांत निकी पिलो आनी ताणें मागीर ते फोंडाचें दार व्हडली फातर लावन बी धांपली. म्हळ्यार हें सगळें आमकां खात्री दिता की जेजू मरून ताका फोंडांत निकी पिलो. जेजू पुनर्जिवंत जाता म्हण आमी जाणव तिसऱ्या दिसाक मागीर आमकां जुवांच्या शिवर्तमानान जावं दुसऱ्या तिनूय शिवर्तमानांनी आमकां मेळटा. सकाळ फुडें जेन्ना त्यो बायलो पावल्यो आनी तांकां मागीर थंय जेजूची कूड मेळूंक ना पूण थंय तांकां बोडवे मेळ्ळे आनी बोडव्यांनी तांकां सांगलें तो हांगा ना, तो पुनर्जिवंत जाला, तो पुनर्जिवंत जाला, भिवू नाकात, तो हांगासर ना. कित्याक ताणेंच सांगलोले प्रमाणे देवान ताका पुनर्जिवंत केला. सो आमकां एक खात्री मेळटा ताची कूड नासली कोणांत आनी आमकां संदेश दिलो तो हांगा ना, तो पुनर्जिवंत जाला. आनी ही आमची क्रिस्तांवांची सगळ्याहून भावार्थाची खात्री. हो भावार्थ तर ना आनीक आनी भावार्थ म्हणलोच ना, भावार्थ म्हणलोच ना. होच आमचो भावार्थ. जेजू पुनर्जिवंत जालो. जेजू पुनर्जिवंत जाता तें बी आमकां मेळटा. दुसऱ्याय बी आमकां जुवांचे शिवर्तमानान बी आमकां तेंच मेळटा. भिवू नाकात, तो हांगा ना, तो पुनर्जिवंत जाला. जेजूच्या पुनर्जिवंतपण फोट म्हूण परगटूंक बी जायते प्रयत्न जाले. महायाज्ञीक, धर्मशास्त्री, जिदेव लोक म्हणजे हे एक फोट म्हणून सांगपाक बी शिपायांक पयशे बी दिले. आमी जाणो आमकां माथेवाच्या शिवर्तमानान ते मेळटा. तांकां बरेच पयशे दिल्ले न्हू, बरेच पयशे दिल्ले ही फोट म्हणून सांगूंक सैनिकांक, ही फोट म्हणून सांगूंक मुखेल याज्ञीक आनी तांकां पयशे दिल्ले. आनी तांकां ही बी खात्री दिल्ली तुमचेर कितेंय येयल्यार आमी पळोवन घेतले, पूण ही फोट म्हणून सांगात. आमकां माथेवाच्या शिवर्तमानान मेळटा. आमी न्हिदलोले आसतना ताच्या सिसांनी रातया येवन ताका चोरून व्हेलो म्हणून सांगात न्हू. आख्ख्या संवसाराक हें परगटात की ताका चोरून व्हेलो, तो पुनर्जिवंत जावंक ना, ताका ताच्या सिसांनी ताची कूड चोरून व्हेली, ही फोट सांगात. आनी तांकां ही फोट सांगूंक पयशे बी दिले. आयज पयशे घेवन कितलींच जाणां फोट्यो मारतात, ओनीत करतात, पूण फोट भाव भयणीनो चड तेंप अशी फोट उरोना, सोत रोखडेंच उरता. आनी आमी जाणो 2000 वर्सां आतां जालीं सोत जेजू जिवंत जाला. millions of people have trusted in the resurrection of Jesus, have faith in Jesus. आनी पवित्र सभा हें सोत परगटीत आसा. जें सोत धापूंक लायिल्लें, फोट म्हणून सांगूंक लायिल्लें, तें सोत फोट कशी उरूंक ना, तें सोत सद्दां सर्वदा उरतलें. आनी ही खबर जिदेवा मदें शिपडोली आनी आयचो दीस पर्यंत ती चलत आसा. जिदेवा मदें even today they don't believe in Jesus, don't believe in the resurrection of Jesus, but we those who believe, ते सोत जियेतात आनी ते सोतूच आमकां जिवीत दिता आनी सासणीक जिवीत आमकां दिता. ताचेरूच आमचो भावार्थ आसा. सो truth prevails. 2000 years past, the truth prevails that Jesus is risen. And to amcho भावार्थ. Truth is truth, even if no one believes. A lie is a lie, even if everyone believes in it. So truth is truth, even people don't believe. But Dev aha, Jesu पुनर्जिवंत जाला हें सोत. जायती जाणां घोडे ते सोत मानिनात, जिदेव घोडे सोत मानिनात, पूण तें सोतूच तें बदलना आनी तें सासणीक सोत. केन्ना केन्ना फोट सगळीं मानून घेतात, पूण ती फोटूच. जायतीं जाणां फोट मानून घेतात पूण तें सोत जायना, आनी जायतीं जाणां सोत मानून घेयनात म्हणून ती फोट जायना. Truth is truth, lie is a lie. Even everyone believes in a lie, it remains a lie. Even if everyone do not believe in a truth, it remains a truth.
आमी केन्ना केन्ना आमच्या जिवितान बी ते भाशेन जाता. आमकां बुद्धा अशें म्हणटाय, मातशें क्लियर हिंगा येवंक ना. 3 things cannot be long hidden from us. The sun, सांग रे. ना तू स्वत मानी नाका, but these things cannot be hidden, and the truth cannot be hidden, and Jesus is the ultimate truth, and Jesus' resurrection is the truth, the life for all of us, and ते स्वत लिपोवन दवरूंक जायना. जेजू जिवंत जाला ताचे पुरावे आसात. पयलो पुरावो रिकामो फोंड, द एम्प्टी टूम. आनी रिकामे फोंडान कितें आहा? मेसेज आनी मेसेंजर आहा, संदेश आनी संदेशकार. इन द एम्प्टी टूम थंय जेजूची कूड ना, पूण थंय संदेश आनी संदेशकार आहा. आनी संदेशकार कितें सांगता? तो हांगा ना, तो पुनर्जिवन जाला. सो एम्प्टी टूम इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रूव्स ऑफ रेझुरेक्शन ऑफ जीसस. हो पयलो पुरावो. रिकामो फोंड, द एम्प्टी टूम. संदेशकार, थंय संदेशकार आहा, मेसेंजर इन द एम्प्टी टूम, एंड संदेश आहा. वॉट इज द मेसेज? मेसेज इज तो हांगा ना, तो जिवन जाला. ही इज नॉट हियर, ही इज अलाइव, ही इज रिजन. हो पयलो पुरावो जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो. आनी देखून आमी हे पास्काच्या काळार हे सोबीत गायन गायता. मरणांतलो जिवन जालो जय जय, फोंडांतलो जेजू सरलो जय जय. ताका कोणूच फोंडांत दवरूंक शेकोना. तो फोंडांतलो पुनर्जिवंत जालो. दुसरो भाव भयणीनो पुरावो जेजू पुनर्जिवंत जाला म्हूण जेजू दिश्टी पडटा. कितलेच पावटी जेजू दिश्टी पडटा. So many times Jesus appears to the disciples. धर्मदूतांक दिश्टी पडटा. तो पयलीं मारिया मागदालेनाक दिश्टी पडटा. एमावसाक वेतेल्या दोगा सिसांक दिश्टी पडटा. मागीर 11 जाणांक दिश्टी पडटा. 7 सिसांक दिश्टी पडटा. जेजू पळोवन सीस कुशाल जातात, तोटाक जातात, दुबावतात, भियेतात, पूण बावाट दवरतात. कित्याक असली घडणी तांणी केन्नाच पळोवंक नासली. नेवर एवर दे हॅव सीन सच अ ग्रेट इव्हेंट इन देयर लायफ. असलें तांणी केन्नाच पळोवंक ना की कोण मरणांतलो पुनर्जिवन जालो. हें केन्नाच ताणें आयकूंक पासून ना. दीस इज द फर्स्ट टायम ताणें आयकल्लें. ताणें पुनर्जिवन जाल्ल्या मनशाक पळयल्लो. आनी देखून ते पळोवन ताका पयलीं कुशाल जातात, तोटाक बी जातात, मागीर ते दुबावतात बी. कित्याक ही व्हडली घडणी केन्नाच आयकूंक ना आनी पळोवंक ना तसली घडणी. आनी मागीर ते भियेतात. पूण हे सगळ्यान ते बावाट दवरतात. ते सत मानतात जेजू पुनर्जिवन जालो म्हूण. बावाट दवरतात आनी तोच बावाट तांकां जळी मोळी जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण परगटूंक बळ, धीर आनी गोटाय बी दिता. बावाट दवरतात. तिसरो पुरावो जेजूच्या हातांचेर गाव्याची खुणां. पळय, ज्या जेजूक ताणें कुर्सार किळायलो तोच जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण कशें गमता? ताच्या हातांचेर किड्याची खुणां आसात. किड्याची खुणां आसात. आनी किड्याची खुणांच आमकां खात्री दिता तोच तो जेजू जो कुर्सार मारलो आतां पुनर्जिवन जाला. आनी देखून तोमास आमी जाणो
तोमास जेन्ना दुबावता जेजू ताका म्हणटा तुजें बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. दीस इज द प्रूफ की हांव पुनर्जीवन जाला. पळय म्हज्या हातांचेर किड्याचे घावे आसात. द वुंड्स ऑफ द नेल्स इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्रूफ्स ऑफ द रेजरेक्शन ऑफ जीजस. आनी जेन्ना आमी वयर स्वर्गार ताका मेळटले त्या जेजूची खुणां, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची खुणां, किड्याची खुणां अजून आसतली. आमचो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ती खुणांनी आमी ताका वळखतले. जसो तोमासान ताका वळखलो आनी अणभवलो आनी म्हणूंक पावलो म्हजे देवा, म्हजे दुनिया आनी म्हजे देवा. आमी बी तेंच म्हणोंक एक दीस पावतले आनी पावूंक आमचो हावंडो. शांतीचे आनी पवित्र आत्म्याचें देणें बी जेजू पुनर्जीवन जातूच दिता. तो परतून परतून जेन्ना सिसांक मेळटा पुनर्जीवन जातूच तीच उतरां तो म्हणटा, शांती तुमकां, पवित्र आत्मो घेयात, शांती तुमकां, पवित्र आत्मो घेयात. आनी शांती आनी पवित्र आत्मो ही दोन देणी, मुख्य देणी पुनर्जीवन जातूच जेजू सिसांक आनी आयज आमकां फावो करता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी कुमसाराक वेता तेन्ना वर्ड्स ऑफ एब्सोल्युशन आसात, म्हणजे पातकाचे बोगसणे खातीर जे मागणें करता याज्ञीक आमचेर, तातूंत ही उतरां आहात, तातूंत ही उतरां आहात. पवित्र आत्मो आमचेर ओतलो, शांती आनी बोगसणें तुका दिवं. म्हणजे पवित्र आत्मो बोगसणें, शांती आमकां दिता, बोगसणें आनी शांती. देखून पुनर्जीवन जाल्ले जेजूचें काळीज आनी मन आमकां शांती दिवंक, आमकां बोगसणें दिवंक. तेच खातीर तो कुर्सार मेलो, तेच खातीर तो पुनर्जिवंत जालो, तेच खातीर तो पुनर्जिवंत जालो. मागीर जेजू स्वर्गार चडून गेलो आनी स्वर्गार चडून वेचे आदीं ताणें सिसांक हो संदेश दिलो, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रचनेक शिव वर्तमान परगटात. आनी ह्या वर्साचो गवळीक विशय हो, जे जेजूक आमी अणभवला, जे जेजूक आमी पळयला, जे जेजूक आमी मिसाचे भेटेन शेवता, पुनर्जीवन जाल्लो जेजू, त्या जेजूक आनी त्या जेजून हाडलेलें जिवीत दिसान दीस आमी एकामेकाक दिवंक, परगटूंक, जावं उतरांनी, जावं करण्यांनी, स्वभावान, आमच्या धोरणान, सगळ्यांत ह्या जेजूक आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी तेच जेजूक आमकां दिवंक भाग्योन फ्रांसीस शावेर थांबोन आसतना जेजूच्या मोगान लासून आमचे भुंयेर पावलो आनी ताणें आमकां हो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू दिलो. ताचेर आमी बावाट दवरून आयज मेरेन आमचें जिवीत आमी जियेता. आनी निमाणें आमी थंय मेळटा मागीर तांणी वचून सगळे कडेन शिवर्तमान परगटलें. सोमी तांचें उतर तिरायतालो. जी कोण क्रिस्ताचेर विस्वास दवरतात ताका परगटतात, तांचे बरोबर तो आसा. हांव सदांकाळ सर्वदां तुमचे बरोबर आसा. गॉड इमान्युएल नो आमी गायन बी गायला आयज, गॉड इमान्युएल, गॉड इज वीथ अस, जीजस इज वॉकिंग वीथ अस एवरी डे. एवरी डे द रिजन लॉर्ड इज वॉकिंग वीथ अस आनी तो आमकां केन्नाच सांडचो ना म्हूण आमचो भावार्थ. सो स्वर्गार चडून गेला तसो तो परतून येतलो म्हूण आमकां बागेवन लुकास बी सांगता. जसो तो चडून गेला तसोच तो येतलो. केन्ना येतलो आमी नको, पूण येतलो. आनी आयज आदवेंताचो पयलो आयतार आमकां ताका बरवाशान रावूंक आपयता. केन्ना येतलो आमी नको, पूण आमच्या मरणाची घडी थंय तो आमकां मेळूंक येतलो. दुसरें येणें केन्ना जातलें आमी नको, पूण म्हज्या मरणाची घडी म्हाका दुसरें येणें थंय तो म्हाका मेळूंक येतलो. थंय आमी ताका मेळूंक जागृत रावंक. पातकाचेर आमकां शिव वर्तमानान उगडास केला, पातकाचेर, वायटाचेर आमी तर बेबदिकायेक सांपडून मस्तें जिवीत जिवन ह्या संवसाराचे राटींनी मिसळ जावन आमचें तर दान मन जेजू कडलें काडीत तो येता तेन्ना घडी आमी तयार आसची ना.
दोर दिसाक तयार जावन जसो तो स्वर्गार चडून गेला तसो येतलो तेन्ना ताका आमी मेळूंक भाव भयणीनो आदवेंताचो काळ बी आमकां तयारेचो काळ. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत आंकवार मारयेक देवान 6 वर्सांनी कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार उबारून व्हेली आनी 12 नोखेत्रांचो मुकुट घालून तिका स्वर्गार संवसाराची राणी केली. जेजून आपल्या आवयक बापायन आंकवार मारयेक जेजूचे आवयक स्वर्गार उबारून व्हेली आनी थंय तिका 12 नोखेत्रांचो मुकुट घालून स्वर्गार संवसाराची तिका राणी केली. म्हणजे जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचें पयलें प्रथम फळ म्हणल्यार आंकवार मारिया. वयर स्वर्गार तिका इनाम फावो जालो. तो इनाम आमकांय एक दीस फावो जातलो. पवित्र सभा आनी पवित्र सभेची परंपरा हें सोत आमकां उक्तें करता आनी दोर आमी तेर्साचें मागणें करता तेन्ना हें सोत आंकवार मारये विशीं आमी परगट्टा, आमी नियाळटा आनी आमी जियोंक आमी प्रयत्न करता. सो मारयेक स्वर्गार उबारून व्हेली, आमकांय एक दीस देव वयर स्वर्गार उबारून वतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. सो आमी कितें घेवन वेतले आयज नो? आमी कितें घेवन वेतले? फर्स्ट थिंग, resurrection is the beginning and foundation of our faith. आमी सोत मानता उचारता तेन्ना आमी हें सोत परगट्टा, जियेता आनी ह्या सोताचेर आमी विस्वास दवरता. जेजू पुनर्जिवंत जालो, आमी त्या पुनर्जिवंतपणाची बागेली जातले. सो द फाउंडेशन ऑफ आवर फेथ इज द रेजरेक्शन ऑफ जीसस. रेजरेक्शन तर ना, no faith, no religion, no belief. We believe in the risen Lord and our faith is the risen Lord. And ते बसत आमी पास्कांचे रातीक ही सोबीत उतरां गायता. ही रात सुभागी, हे रातीक आमचो सोरवंडार पुनर्जिवंत जालो. हे रातीचो परजोळ केन्नाच सोंपना. The Easter night and Easter vigil, ती रात सगळे रातीची आवय आनी ते रातीचो उजवाड सोंपना कित्याक ते रातीक जेजू पुनर्जिवंत जालो. हे 7 दिसान दीस आमी जियोंक. If Christ has not been raised, your faith is futile and you are still in your sins. आमकां कोरिंतकारांक बरयल्ले चिठीन बागेवन पावलो पयले चिठीन 15व्या आवेस्परांत 17व्या वळेन, रोमकारांक बरयल्ले चिठीन बी आमकां तशेंच तो सांगता. गालेसेकारांक बी बरयल्ले चिठीन हे सोत थोडे भोव अशें बागेवन पावलो आमकां उक्तें करता. पूण हे चिठीन कोरिंतकारांक बरयल्ले चिठीन आमकां तें सरळ खात्रेन बागेवन पावलो उक्तें करता. सो पास्कांची वात जितले फावटी आमी तिचेर नदर मारता, कुर्सार किळायलोलो जेजू पुनर्जिवंत जाला म्हूण पास्कांची वात आमकां सद्दां उगडास करता. पास्कांची वात कुणा? पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूची. Salvation is found in no one else, for there is no other name given under heaven by which we must be saved. धर्मदूतांचो इतिहास 4 आवेस्पर 12वी वळ. आमचे खातीर मेला तो एकलोच स्वामी आनी ताच्यांतूच आमकां सोडवण आसा. तोच पुनर्जिवंत जाला देखून ताचे बरोबर आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां सगळ्यांक वांटो आसा. सो द रिजन लॉर्ड इज आवर फेथ, इज आवर लायफ, इज आवर इटर्नल लायफ. दुसरें, इन लायफ एंड इन डेथ we abide in Jesus. मरणांत आनी जिवितान आनी मरणांत आमी क्रिस्ताची, आमी सोमयाची. ताणें आमकां विकती घेतल्यांत. तो आमचे खातीर कुर्सार मेला. He has paid for our sins. We have become his own. आमी जियेता तें जिवीत आमचें न्हय. आमी जियेता तें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत. तें आमच्यांनी इबाडूंक जायना, ताचें निसंटण करूंक जायना. Our life
बिलोंग्स टू क्राइस्ट. देखून आमकां आतां हो संवसार न्हू एके वटेन ओडीत व्हरता. The more you go away from Christ, the more you destroy your life. The more you come closer to Christ, you save your life. You save it for eternity. You save it for eternity. In life and in death, we abide in Jesus. Because Jesus lives, I can face tomorrow. Because Jesus lives, all fear is gone. Because I know Jesus holds the future. And life is worth living just because Jesus lives. तो आसा देखून तो जीव आसा देखून म्हज्यान फाल्यांच्या दिसाक फुडो करूंक जाता. सगळी भिरांत तोच काडून व्हरता. ऑल डार्कनेस, ऑल फियर जेजूच काडून व्हरता आनी आमचो फुडार ताच्या हातांत आसा. आनी तो जियेता देखून म्हाका एक बोरवांसो आहा, नव्या जिविताचो बोरवांसो. And life is worth living just because Jesus lives. Live one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. आमी एक एक दीस जिवंक जाय. आमी 10 वर्सांचे चिंत्ता आनी आयज मरून वेता. कितले आमी हुस्के काडटा. So much of worries, anxieties of 10 years ahead, 20 years ahead. म्हणजे चड कित कोतलो, चेड कित कोतलो, ते कित सांबाळपाचें, हुंयची बाट घेवपाचें, हुंय फिक्स डेपॉझिट करपाचें, हुंय पयस सांबाळून दवरपाचें, हर्शेत हांव. वी आर वरीड, एन्शियस. Live one day at a time. Little moments of life we have to enjoy. It's a blessing. It's a blessing. मोरचे आदींच फोंडांत वचोन रावं नाका. No under burden, pain. Just live. Trust in Jesus. The future He holds. ताचे हातीन आहा. तूं कितलेय वरीज काड, एन्झायटीज, हुस्के काड, तुज्यान कांयच बदलूंक जायना जिवितान. It is all God. Trust in Him. Trust Him in enjoy every day in Jesus. Every day. Pain and suffering. No, everything surrender. He will take care. No, live one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. One day at a time, sweet Jesus. आमी इतलें बरें सोबीत जिवीत देवान आमकां दिलां, पूण तें आमी फळाबरीत करिना. कितले आमकां हुस्के, वरीज, एन्झायटीज, फाल्यां कितें जातलें, फाल्यां आमी मोत्तेले उत्तेले, हें चिंतूनच आयजूच तूं जेवंकूच पावना. लीव टुडे, द प्रेझेंट टायम. जेजू तें जिवीत आमकां बासायता. द रिजन लॉर्ड इज अमेझींग. Those who believe in Him, life is amazing. He is amazing. Those who are ह्या संवसाराक चिटकोन आहात, nothing is amazing for them. तांकां सगळें pessimistic life, negative life. They see everything negative. But those who are believing in Christ, life becomes amazing, beautiful, graceful. And the third and the last one, mission continues. Mission of Jesus continues by His sacraments. Sacraments, especially the sacrament of Mass, Eucharist. And tekun amka मिसाचे निमाणे पाद्री म्हणटा वचून येयात म्हणजे कितें, वचात, जेजूक परगटात, जेजूक दुसऱ्यांक दियात, बरें करात, परतून देवाक दिनवासूंक येयात. दिनवासूंक येयात. By His word, by our witness till He comes again, our mission continues. देखून वर्साच्या वर्साक आमचो बिस्म साहेब आमकां दिशा दिता टू कंटिन्यू दिस मिशन. एक पास्टरल लेटर, एक गवळीक चीट आनी एक वर्साचो विशय जो आमकां दिता गवळीक वर्साचो, तो आमकां एक दिशा दिता टू कंटिन्यू द मिशन ऑफ क्रायस्ट. आनी ह्या वर्साक आमकां दिला आमी परगटणार जावंक, वचून परगटणार जावंक जेजूच्या बरे खबरीचे. आनी बरी खबर म्हणल्यार रेझुरेक्शन ऑफ जीजस, जेजूचें पुनर्जिवंतपण. बाय हिज वर्ड
बाय हिज वर्ड. दोनूय फादर मुखाडे ह्या दिसांनी उलयताले फादर वी आर लिटल डिसअपॉयंटेड लोकूच ना म्हणून बायबल आमचे नियाळ चलता. आय एम नॉट डिसअपॉयंटेड. आय एम नॉट डिसअपॉयंटेड. फॉर मी 10 people, if they come with joy, with love and desire, is enough. Is enough. If I can, inspire only one person, it's enough. We know all will not come because they have so much of this world. We have so many excuses. At the point of our death, we will have no time to give excuses. ना म्हाका हें आहलें तें आहलें तें आहलें म्हणून अशे एक्सक्यूजीस दिवपाक आनी टायम ना मागीर. द टायम इज गिवन नाव. द एडवंट इज हियर. द टायम इज हियर. नो ह्या वर्साक तुमकां एक बरी संदी आहली. णव दीस ही साल्वेशन हिस्ट्री बरे भाशेन तर फॉलो केल्ली. लॉट्स ऑफ थिंग्स वूड हॅव चेंज्ड इन आवर लायफ. बट आय एम हॅपी देर वर पीपल हियर. I am not disappointed. I am not disappointed. The word which goes bears fruits, that I know. And taka lagun, by his word, everything happens. And taka lagun ek tumka suggestion आयज advent सुरू जाता. लुकाचे सुवार्तमान वाचात. 1 chapter a day from today. तुम्ही क्रिसमसाक पावता म्हणल्यार तो आख्खो तुम्ही गॉस्पल वाचून काडटले आनी तुवें आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. सो एक चॅप्टर एक दीस वाचात. मेक टायम स्पेशल टायम. 1 chapter 1 day 1st December ऑनवर्ड्स. आनी तुमी क्रिसमस पावता म्हणसर 24 chapters आहात. 24 days 24 chapters. 25th day joyfully you will celebrate the Christmas because you will now know the meaning of Christmas if you read the gospel. तुम्ही तर सुवार्तमान लुकाचे वाचीत एक दीस आयज धरून 24 दिसांनी 24 आवेसवर काबार जातात. 25 दिसाक 25th of December you will celebrate Christmas joyfully. कित्या पासत when you read, when you go deeper, there will be joy. Now you know why Christmas is. वाचत. Make a point. Make some adjustment, make some sacrifice, find time, make time and read. 24 chapters, 24 days, 25th day is the Christmas. तुम्ही ते करूंक येता. So stay with us, Lord. हे आमचे मागणे सद्दां जावंक जाय. ते 2 दिसांनी एमावसाक वेताले ताणी निमाणे म्हणले आमचेशी राव सोमया. जेजू तर आमचेशी ना कांयच फुडें वचोना. स्टे विथ अस लॉर्ड. आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीजस. नो टर्निंग बॅक. नो टर्निंग बॅक. तें सोबीत गीत आमी गायता. आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीजस. नो टर्निंग बॅक. नो टर्निंग बॅक. सो दोज हू टर्न बॅक दे रीच नोवेर. दोज हू फॉलो क्रायस्ट दे विल रीच हेवन. Those who want to turn back, थोडी पयल्या दिसा गेली आनी मागीर they turn back. They reach where we don't know. No turning back, we are reaching nowhere. हें आनी कितें आतां अर्दे वराचें 40 मिनटाचें शिकोण कितें दी. आमकां सद्दां न्हू रुटीन. वी आर ते रुटीनान पडली म्हणटच न्हू भायर सरप कठीण जाता. रुटीन जाय आमकां. Something creative, something new, we don't want. The resurrection of Jesus brings amazing new things every day. तातून आमी गोल जावपाक जाय. आयज पयल्या आदवेंताच्या आयताराक दुसऱ्या येण्याक जेन्ना आमी रावता जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी रावता आनी आयज जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर आमी नियाळ केला. आमकां सगळ्यांक हो आमचो भावार्थ जिवाळ जावन तो फळां दिता तसलो फळां बरीत जावं म्हूण ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया.
उबीं रावया. सत म्हणटा देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आंकवार मोरी ताणें जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिबिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबी, भक्ताचो एकचार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आनी आमच्यो थोड्योश्यो गरजो हो आदवेंताचो काळ खरेंच आमकां कुरपेचो काळ जावंक, आमी जेजूक लागीं येवंक, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी अणभवंक थोडीशी मागणी बापा मुखार घालून आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, याज्ञिकांनी आनी मोदवाशांनी भोक्तीन आनी अर्थाबरीतपणी समोरलेल्या सेवा धर्मा वरवीं आपल्या हाताकाल आसलेल्या पुर्जेचो बाबाट आनी बोरवोसो अदीक कोलावंक तांकां बापाचें बळ मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दयाळ बापा, ती मागणी आय. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या प्रश्नांनी भितर सरून ते सुटावे करूंक आनी अशें तांचे सवें पटोवना तसलो बोरवोसो जागोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, दयाळ बापा, ती मागणी आय. हो क्रिस्त येण्याचो काळ जेजूच्या येण्याक शुद्ध निर्मळ काळजान तयार रावंक फायद्याचो जावंक आनी ह्या दिसांनी चालू आसलेली भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाची दोबाजीक दाखोवन पवित्रतायेन वाडोवंक कुरपेची बागी घोडणी जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, दयाळ बापा, ती मागणी आय. नव्या सेवा धर्मीक वर्सान देवाचे सोडवणीचे गूट अदीक खोलायेन समजूंक आनी जियोंक आनी ह्या गुटाची पोरगोटणी अदीक जागृतायेन आनी नेटान करतली नीज संदेशकारां आमी जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, दयाळ बापा, ती मागणी आय. आयज नोवेनाची मांडावळ करतल्या होली फॅमिली समुदायाचे दर एक कुटुंब बावाट बोरवोशान अदीक वाडोवंक समुदायाचे जागृत संदेशकार जावंक आमकां कुरपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची
बापा मोगाळा तुज्या पुता जेजू खातीर आमी तुका दिन वाजताव. मेल्ल्यांतलो ताका पुनर्जिवंत करून सासणीक जिवीत तुवें आमकां हाडली. बापा हो गोट हो बावार्थ दिसान दीस आमी जिवंक, आमचो बावार्थ जिवाड आनी फळादीक करूंक, आमी शेडी मोडी जायना जावंक. पूण जेजूचे नीज पाटलावदारां सीस आमी जावंक दिसान दीस तुज्या उतराच्या उजवाडान आमकां बोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गाळून घेऊया C24 पेज नंबर 38. C24. Matece mangar koru Shoktai tu ekatsutra Mati dulang cecine Rangkai kon povitratnya Toya Bapa Bukti pada Kirgologya Jivitace Tuka voktau Amce voda Tuka voktau Amce voda Toyal Bapa Bukti pada Kirgologya Jivitace Tuka voktau Amce voda मोशे भाव भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिलेल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वोपोवन दिता. तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पाव अशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाचे देवा, सर्व काळ्यांनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dotoraco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार वल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो घोट गावन परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन होणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोब्या संवसाराच्या सोरवंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयून बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गुवडी बापाक, सिमाव आमच्या आदारी गुवड्याक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनः जिवनपणाचो मरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागयून सुजे बागयून धरून दिता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत बदलूंक आमी आपणाशे येवंक देव आमकां जायते सोयेक दिता आनी एक तातूंतलो म्हत्वाचो गरजेचो सोयेग देवाचें उतर. देवाचें उतर आमकां दिसान दीस वाट दाखयता. जायते पावटी ती वाट सोडून आमी वेगवेगळ्यो वाटो घेता आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमकां एक किरींत सोयेग देवान दिल्लो सोडवणेच्या इतिहासाचेर नदर मारून देवान आमचे खातीर कसली कसली विजमितां ओचोऱ्यां करून दाखयली. कोण परी देवान आमकां सोडवण आमची केली
ते जाणा जावन आमचो बाबाट जिवाळ करूंक हो आमकां सोयेक आसलो. जायत्या जाणांनी घोडे हे सोयेगाचो बरो फायदो काडलो. जाणें फायदो काडूंक ना तांचे पासत आमी मागुया, तांची मनां उजवाडावंक मागुया. जेजू जेन्ना शिकवण दितालो जायतीं जाणां जेजूक सांडून वेतालीं. दे रिजेक्टेड द वर्ड ऑफ क्रायस्ट. तशें घोडे आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी देवाचें उतर नाकारता आनी आमचेंच निसणटण आमी करता. आमकां सगळ्यांक काळजा मनाचो उजवाड जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळलींत पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांत आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकळू दी. सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ आमचो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू, आमचें सासणीक जिवीत, आमचो बाबार्थ, आमचो विस्वास, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तू भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Soumia Jésus, amcia calzat ravunche. Soumia Jésus,
आमच्या काळजात राहूं घे. बाबा खोसून देवून आयलो, आमचे सारको मोनी जालो. सासरा तुझे येवजण जाले, आमचे मोदे बिरान मोचे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. मनशा सोयपार काळतो जालो, चक्रा रुपान दिश्टी पडलो. आमची पातकां काडून उडयता, शांती तुजी आंखां बांदता. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. मोगाळा जेजू, तूं आमच्या काळजांनी आयलय देखून आमी तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता. तूं कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन स्वर्गार चोडून गेलोय, पूण तुजें जिवें आसणें तुवें सोद्दां मिसाचे भेटेन आनी संस्कारांनी आमकां दवरलाय. आनी मिसाचे भेटेन तुजी कूड आनी रगत आमी शेवता. जेजू, आमी तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता. तूं आमचे खातीर कुर्सार मेलोय, पुनर्जीवन जालोय, आनी आमी तुज्या दुसऱ्या येण्याक रावता. हे आमचें येणें शांतीचें जावंक, तुका आमी भेटूंक, ह्या संवसारांत बरें करूंक, बरें आवडिवंक, जागृत रावंक, पातकाचेर, वायटाचेर, ताळण्यांचेर, सैतानाचेर जागृत रावंक तुजी कूड आनी रगत आमकां बोळ जावं. थँक यू जीजस. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय, आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सद्दां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोळ आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बसूया. लग्नाची चिटी. देवाचे कृपेन काजार जाता एलिक फेर्नांडीस, पूत फ्लोरियानो फेर्नांडीस आनी इमिलिया फेर्नांडीस रावता चिकाली. तो लग्न जाता ग्लॅडीस एनी फेर्नांडीस, दू जोसेफ आलेशियो फेर्नांडीस आनी जुआनिता फेर्नांडीस रावता सियोली. देवाचे कृपेन काजार जाता आतिश वाज, पूत आग्नेलो सांताना वाज
आनी जुआनिता पेरेरा रावता दाबोली. तो लग्न जाता रोशेल रिझेरिया रोजलीन पाशेको, सिल्वेस्टर फ्रांसीस पाशेको आनी विक्टोरिया पाशेको रावता माजोर्दा. देवाचे कृपेन खास जाता डेक्स्टर डेलानो कार्दोस, पूत जोसेफ कार्दोस आनी जासिंता कार्दोस रावता दुबय. आनी शार्लिन बर्ता शेल्सिया de Menino Jesus Monteiro, Adeodato Carmo Santana Gregorio de Menino Jesus Monteiro आनी Maria Pasqualina Fernandes Monteiro रावता दुबय. हांचे मदें आडकोर आसा जाल्यार तुमकां सांगून दिवंक कायदो आसा. गेल्या आयताराक आमचे इगोर्जीन कलेक्शन जालां 27,235 रुपया. फुडलो आयतार जावन आसता क्रिस्तेन्याचो दुसरो आयतार. त्या दिसाक 2 मिसां जातलीं. पयलें मीस जातलें 6:45 वरांचेर मांडावूड करपी आवलिडियो फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल. दुसरें मीस 8:30 वाजता ह्याची मांडावूड करपी कॉन्फ्रारिया. उपरांत भुरग्यांक दोतोन पवित्र संस्काराची बोजूण बुधवारा दिसा आनी शुक्रारा दिसा सकाळची 6:30 वाजता जातली. आयताराचे मीस किरीत भाशेन जे आमी सोनवाराक कोता ऑब्लिगेशन मीस इगोर्जींत आनी दाबोली कॉपेलांत इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेन जावचें ना. 1 डिसेंबराचे आज किरीत भाशेन हे मीस जाल्या उपरांत PPCची जमात जातली. 3 तारखेर बाबा भयणीनो आमच्या पात्रोनाचे बागेवन फ्रांसीस शावेराचे पोरबेचे दीस म्हणटच त्या दिसाक एकूच मीस आमचे इगोर्जींत 8 वाजता पोरबीचे मीस जातले. मांडावूड करपी PPC. 18 तारखे डिसेंबराचे आमचे इगोर्जे किरीत भाशेन व्हडल्या गोंयांक आमकां मीस दिल्लें आसा. म्हणटकूच सगल्या लागीं मागता थंयसर आमी मिसाक वचूंक. त्या दिसाक मीस जातलें 9:15 वरांचेर 9:45. म्हणटकूच इट इज कंपल्सरी टू गो एज अ पॅरीश. ट्रान्सपोर्ट तुमचे खातीर केल्लो आसा. नांवां दिवची म्हूण आमी मागता. निमाणे वेळार तुमी येतात आनी मागीर नांवां बरयतात, तशें जावचें ना भाव भयणीनो. आदीं फुडें तुमी नांवां दिलीं जाल्यार आमकां बॉस करूंक तुमकां किरीत भाशेन व्हरूंक आमकां आदार मेळटलो. म्हणटच मागता तुमचीं नांवां तुमच्या सॅक्टर लिडराक आनी किरीत भाशेन आमचे कोचिरींत येवन तुमी नांवां दिवंक. 5 तारखेर तान आमी इमाकुलाद कोसेसांवाचो त्रिदूम सुरू करता. फेस्ताची माडी जातली सकाळच्या 7 वाजता. आमचे मीस सकाळचे 7 वाजता जाता. मिसा उपरांत ती माडी जातली. उपरांत 6, 7 आनी 8 तारीख आमी किरीत भाशेन इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची त्रिदूम करतली. 8 तारखेर परब खरी, पूण ह्या वर्साक आयतार आयला म्हणटच ही परब आमी 9 तारखेर करतले. मीस जातली 2 मिसां. पयलें मीस जातलें पयलें मीस 6:30 वाजता आनी दुसरें मीस जातलें 8 वाजता. चोत्रायदोची 9 तारखेर फेस्ताची मिसी 2. पयलें मीस 6:30 वाजता आनी दुसरें मीस 8 वाजता. समुदायाचे जमाती भाशेन सेंट पिटर्स समुदाय वालीसायड आयच्या दिसा ग्लाक डिसोसा हाच्या घरा 5:15. आयच्याच दिसा सेंट एन समुदाय माटवे दाबोली अंजेलिना फेर्नांडीस हाच्या घरान 6:30 वाजता. फाल्यांच्या दिसा होली फॅमिली समुदाय नाकेली गाब्रिएल वाज हाच्या घरान 7 वाजता. किरीत मिसा आमचे इगोर्जीन 2 तारखेर मीस आसतलें. फाल्यांच्या दिसा 8 वाजता संपलेल्या रॉबिन डिसोजा पयल्या वर्साचो उगडास. देर वील बी अ कलेक्शन ऑफ ओल्ड क्लोथ्स एट द चर्च. सो किरीत भाशेन कोणाक तर आदली तुमी वापरनात तसले कपडे तुमचे लागीं आसात जावं तुमकां ते नाकात ते तुमी सगळे हाडून थंयसर एक बॅग आसतलें आमच्या कॉरिडोरान. त्या बॅगान तुमी ते घालचे. पिंजलेल्यो वस्तू हाडी नाकात. हाडटात जाल्यार बरे भाशेन ते फेर मारून हाडात आनी ते थंयसर तुमी दियात. उपकार मागता तुमी हे तुमचे आदले जी वापरनात तसलो तुमी जाय ती कापडां घालतात आनी नाकात भायर उडोवंक दिसता ते तुमी एकठांय करून हांगासर हाडचे आनी ते जमा जातले. वास्को स्पोर्ट्स क्लब किरीत भाशेन तुमकां अनाउंस करूंक मागता. देर वील बी अ रिवर मॅरेथॉन ऑन 8 डिसेंबर. requesting the residents to use the alternative roads for approaching the church on that day, as the roads from Chikalim Circle to Kortali till Sontriant at Thane will be closed
for all vehicles from 4 a.m. to 12 noon. 4 सकाळची 4 ते दनपारची 12 वाजेपर्यंत तांचे किरीत भाशेन थंयसर धांवते आसतले. म्हणटकूच लोक आपूण मॅरेथॉन करता तेन्ना तुमकां मागतात सुत्राय धरूंक आनी किरीत भाशेन तुमी बरे तरेन त्या दिसाक मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवं. आमचे फिरगोचेक उदार मनान देणगी आयल्या ते भाशेन एका बऱ्या देखणारान दिल्यात 10,000 रुपया. तशेंच आमच्या गुड सॅमेरिटन फंडाक एक बऱ्या देखणारान दिल्यात 10,000 रुपया. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचो आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर पडूं म्हूण आमी मागतांव. आनी पाद्रीगाराच्या नांवान म्हज्या नांवान PPCच्या नांवान कार्ड जाणटान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कोचेरींत बायबल डायरी आसात. आयचे दिसा तशें फादर सांगतालो तुमी दर दिसाक देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ येता तो तुमी करचो. आनी आयच्या दिसाक तान लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचूंक सुरू करचें म्हूण ताणें आमचे कडेन विनंती केल्या. हाका लागून बायबल डायरी वरात जानेवारींतान सुरू जाता. ती बायबल डायरी ती डिसेंबर पर्यंत तुमच्यान ती वापरूंक जाता. जायते फावटी दुसऱ्यो वस्तू आमी गिफ्ट दिता, बेश्टेच नाका आसलेले गिफ्ट दिता, बर्थडे पार्टीक वेता गिफ्ट दिता. बायबल डायरी दियात. उदीक आनी उदीक फोडादीक आमच्या जिवितांत देवाचें उतर वाचता तेन्ना फोड आमकां मेळटलो. आमचें जिवीत उदीक मार्गदर्शन आमकां मेळटलें. बरे तरेन जिवंक आमी पावतले. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मिटींग ऑफ कोमदाद ऑफ चिकोलना आयज किरीत भाशेन आसा. आमच्या सकयल्या हॉलांत कोमदादीच्या ऑफिसाच्या बाजू 10:30 वाजता. म्हणटूच ताणें कोडूंक तुमकां मागलां. आयच्या दिसाक किरीत भाशेन सायबिणीची बॅट ह्या गोरब्यान जाता. दाबोली जुझेरॉक रॉड्रिगीस. तशेंच आज भावार्थ्याची ड्युटी पेटयतात हे गोरबे आल्तुचिकाली रोमाना फेर्नांडीस आनी फामील आनी दाबोली वायलेट गामा आनी फामील. किरीत भाशेन तांचे खातीर आमी मागुया. उबी रावया. आशीर्वाद घेवंक हात जोडुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bayon Francisca veramce basot vinonti ko. Gesù Christan basalate amka favosasha. प्रार्थुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेसूची ओळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसां देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोरवंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदाकाळ आमचे ताय अशें जावं. गायन घेवया U20 पेज नंबर 240. U20. San Francisco Xavier,
आमच्या